ताच्या विंगडेपणान ताणें आमकां नेसोण दिलें. ताचे गोरिस्ताणीन ताणें आमकां ग्रेस केले. मोगा बाबळनो, आमी स्तोत्राच्या पुस्तकाचें शिकप करतात हें तर तुमकां सगळ्यांकूच खबर आसा. आनी आयज आमी 8व्या स्तोत्राचें शिकप करतले. 8वें स्तोत्र हें चड म्हत्वाचें स्तोत्र जावन आसा. हें स्तोत्र जेजू क्रिस्त हो सोडवंडार जावन आसा ह्या संबंदी दाखोळ करता. आनी तो पूर्ण मनीसूय जावन आसा हेंय आमकां तें दाखोळ करता. मोगा बाबळांनो, कांय स्तोत्रांक तारणाचीं स्तोत्रांय अशें म्हटलेलें आसा. तशेंच सोडवणदाराचीं स्तोत्रां अशेंय म्हटलेलें आसा. कारण नव्या कोरांत दोनया जेजू क्रिस्ता संबंदी ह्या स्तोत्रांतल्यो कांय वळी बरयल्ल्यो आसात. नव्या कोरांत 3 फावटीं 8व्या स्तोत्राच्यो वळी बरयल्ल्यो आमकां दिश्टी पडटा. खुद दोनया जेजून ह्या स्तोत्रांतल्या कांय वळीचो उपेग करून घेतलेलो आसा. मॅथ्यूवाचें शुभ वर्तमान 21वो आविसूर हातूंत दोनया जेजूचो दोबाचीक प्रवेश ह्या संबंदी दाखोळ केल्लें आसा. ह्या वेळार जुदेव लोकांनी ओजान्ना दाविदाच्या पुताक ओजान्ना अशें म्हणून दोनया जेजू क्रिस्ताक येवकार दिल्लो आसलो. तेन्ना शास्त्री आनी फारिसेव ताका म्हणूंक लागले, हे कितें म्हणटात तें तुवें आयकल्लें आसा? हें आयकात. दोनया जेजू क्रिस्तान कितें म्हटलें हें स्तोत्राच्या 8व्या आविसुराक सोर जाता. मॅथ्यूवाच्या शुभ वर्तमानाच्या 21व्या आविसुरांतली 16वी वळ आमी आतां वाचुया. आनी तांणी तांकां म्हटलें, ही कितें म्हणटात तीं तुवें आयकलां मू? जेजून जाप दिली, हय, भुरग्यांच्या आनी दूद पियेतल्यांच्या तोंडांतली वाखाणणी तुवें जोडली. अशें तुमी केन्नाच वाचूंक ना बी? ह्या सुवातेर दोनया जेजू क्रिस्तान 8व्या स्तोत्रांतली दुसरी वळ उपेगांत हाडलेली आसा. आनी तुमी तुमचेंच धर्मीक पुस्तक सारकें वाचात म्हणून त्या वेळार तुमकां समजून येतलें की ही देवाचीं भुरगीं अशें कित्याक उलयलें तें. हेंच दोनया जेजू क्रिस्त तांकां सांगता. ते उपरांत कोरिंतकारांचे सोबेक बरयल्ल्या चिठीन 15व्या आविसुराच्या 27वे वळीन ह्या स्तोत्रांतले कांय शब्द घेतलेले आसात. तर आमी वाचुया. पयली कोरिंतकारांक चीट 15वो आविसूर आनी 27वी वळ. आनी क्रिस्त जिवंत जावंक नासलो जाल्यार तुमचो भावार्थ निश्फळ. तुमी आजून तुमच्या पातकांनी आसा. तशेंच इब्रुवांक बरयल्ली चीट 2 आविसूर 5 ते 8 वळींनी हेंच आमकां वाचूंक मेळटा. आमी उलयता ती संवसाराची नवी मांडावळ देवान दुतांच्या आदीन करूंक ना. एके सुवातेर कोण एक असो बरयता, मनशाचो उगडास तुवें करूंक तूं कोण? व तुवें ताचेर दोळे दवरून मनशाचो पूत कोण? तुवें ताका दुतावून मातसो ल्हान केलो. मोहिमेन आनी पोरमळान तुवें ताका व्हरलो. आनी सगळ्यो वस्तू तुवें ताच्या पांयातळा केल्यो. सगळ्यो वस्तू ताच्या पांयातळाक घातल्यो जाल्यार ताच्या काल घालिनासतना कांयच एक दवरूंक ना. खरें म्हटल्यार सगळ्यो वस्तू ताच्या खाला आसात म्हूण आमी आतां पळयतात. तर मोगा भाव-भयणींनो, जेन्ना जें जें कितें पवित्र पुस्तकांत बरयल्लें आसा तें सगळें सच जावन आसा. जें कितें बरयलें तें घडून आयलें. ह्यो पोरनो करार आनी नवो करार म्हूण वेगळो नासून तातूंत जें कितें बरयलें तें आमकां शिकच्या पासत बरयल्लें आसा. तरी पूण इब्रुवांक बरयल्ली चीट 2 आविसूर आनी 9 वळीन कितें बरयलें तें आतां आमी वाचुया. पूण दुतावून मातसो ल्हान जाल्ल्या जेजून मरण सोंसलें देखून ताका आतां मोहिमेन आनी
पडझडान पडलेलो आमी पळयता देवाचे उदार खुशे प्रमाणे ताणें सगळ्या मनशां खातीर मरण सोसूंक जाय आसलें. ह्या सगळ्या गजाली वेल्यान एक गजाल दिसून येता की 8वें स्तोत्र सोडवणदार जेजू क्रिस्ता आमकां दाखोळ करता. इश्टानो, ह्या संवसारांत आयज जायतीं पुस्तकां आसात, पूण तातूंत आमकां दुनिया जेजू क्रिस्ताचें चित्र दिसचें न्हय. जें कितें दुनिया जेजू क्रिस्तान आमच्या पसत केलें तें फकत पवित्र पुस्तकांतूच आमकां पळोवंक मेळटलें. पवित्र पुस्तक जर आयज आमच्या जिविताक आमी लावन घेतलें तरूच तें आमकां फायद्याक पडटलें. मनशाचें जिवीत आयज कित्याकूच उपकारना. आमी सदांच देवाचें उतर तुमकां परगट करता. हें देवाचें उतर जर तुमी मानून घेतलें तर तुमच्या जिवितांत सगळें बरें जावंक पावतलें. पूण जर तुमी देवाचें उतर मानून घेनात तर तुमच्या जिवितांत कांयच बरेंपण आसचें ना आनी तुमकां कांयच फायदोय जावचो ना. जर स्तोत्राचें पुस्तक तुमी सदांच वाचलें तर तुमचें आत्मीक जिवीत वाडूंक पावतलें आनी तुमच्या जिवितांत एक नवें अशें जिवीत उत्पन्न जावंक पावतलें. आनी हें जिवीत फकत देवाच्या पुत्रा वरवींच तुमकां फावो जाता हें तुमी विसरचें न्हय. मोगा इश्टानो, 8व्या स्तोत्राच्यो पयल्यो 2 वळी आतां आमी वाचुया. हे सर्वेस्परा, आमच्या दोनया सगळ्या पृथ्वीचेर तुजें नांव कितलें व्हड जाल्लें आसा. मळबा परस उसली तुजी मोहिमा जावन आसा. ल्हान भुरगीं आनी दुदाची बाळकां लेगून आपणाच्या तोंडान तुजी स्तुती करतात आनी अशें करून दुस्मानाच्यो मांडण्यो तूं विस्कोळ करून उडयता आनी तुज्या दुस्मानाक आनी फितुरांक तूं तोंड करताय. दुनिया जेजू क्रिस्तान ह्या पृथ्वीचेर आसतना ही गजाल दाखोवन दिल्ली आसा. मॅथ्यूवाच्या 18व्या आविसराच्या 3ऱ्या वळीन तो म्हणटा, तुमचें मन बदल्ल्या बगर आनी तुमी नव्यान धाकटुल्या भुरग्यां परी जाल्या शिवाय तुमी सुर्गीच्या राज्यांत भितर सरचे नात म्हूण हांव तुमकां खरेंच सांगता. इश्टानो, जेन्ना ताणें जेरुजालेमांत प्रवेश केलो आनी जांचो भावार्थ ल्हान भुरग्या प्रमाणे आसलो, ताणें म्हटलें, दाविदाच्या पुता ओसान्ना. दोनी जेजू क्रिस्त परत ह्या संवसारांत येवचो आसा. तो व्हडा बळान येवचो आसा. तो ह्या संवसाराची नीत करूंक येवचो आसा. खरेंच मोगा बाबणो, जेन्ना संवसाराची नीत जातली तेन्ना आमचें कितें जातलें? आयज तूं भावार्थी जावं वो अनभावार्थी जावं, पूण जण एकल्याक आपणाच्या कामा प्रमाणे देवाच्या मुखार फारीकपण दिवचें पडटलें. जें कितें आमी कुडीन केलां ताचेंच फारीकपण आमी देवाक दिवचें पडटलें. मोगा बाबणो, म्हाका देवाच्या आत्म्याची आयज गरज आसा आनी ही गरज म्हाकाच ना तर संवसारांत जे लोक आसात तांकां सगल्यांक देवाच्या आत्म्याची गरज आसा. देवाचो आत्मो जांकां फावो जाल्लो आसा तेच फकत देवाच्या राज्यांत भितर वेतले, कारण तांच्याच पसत दोनी जेजू क्रिस्त ह्या संवसारांत परत येवचो आसा. आयज संवसारांत पळयात, दूख आनी त्रासा शिवाय तुमकां कांयच दिश्टी पडचें ना. कोणाकूच समाधान ना. कोणूच आपणाचें जिवीत बरें करूंक पळयना. सगळे जाण आपणाच्या येवजणेन चलत आसा, पूण तांची येवजण कसली? निसंतनाक पावयता तसलीच तांची येवजण जावन आसा. मोगा बाबळनो, भियेनाकात हो संवसार तुमकां कांय दिवचो ना. आयज संवसारांत तुमकां कांयच मेळचें ना. तुमी अशें समजुचें न्हय, म्हज्या लागीं सगलें आसा आनी दोनयाच्या सांगाता हांवूय सुर्गेच्या राज्यांत भितर सरतलों. आयज जायते भावार्थी अशेंच म्हणटा, पूण तांचीं कर्तुबां आयज सारकीं ना. आमकां एका ल्हान भुरग्या भशेन जावंक जाय आनी जेन्ना आमचें जिवीत एका ल्हान भुरग्या भशेन जातलें तेन्नाच आमी सुर्गेच्या राज्यांत भितर सरतले. त्याच पसत देवाचें उतर सांगता, स्तोत्राचें पुस्तक 8वो आविसर आनी 3री वळ. ही वळ आतां आमी वाचुया. मळप तुजें हाताचें काम
तुवें त्या सुवातेर चोंदरीम आनी नोखेत्रां दवरल्यात. इश्टनो, मळब हें देवानूच रोचलेलें जावन आसा. देवान तें तयार केलां आनी तातूंत ताणें सगल्यो रोसनां दवरल्यात. खरेंच नोखेत्रां, सुर्या, चोंदरीम हें आमकां सगळें मळबाचेर दिश्टी पडटा. तांकां ताणें एकदांच काम घालून दिल्लें आसा आनी तें काम तीं आतां पर्यंत करीत आसा. तांचो वेळ तीं वगडायनात. ज्या वेळा प्रमाणें ताणें कितें करूंक जाय तें करीत तीं आसा. पूण मनीस जो देवान रोचलेलो, आपणाच्या उपकारा सारको देवान ताका रोचलो, पूण तोच पातकां पडलो आनी पयस गेलो. पूण देवाची रोसना वेळाच्या वेळार ताका वाखाणटा. हेंच तर व्हड काम जावन आसा. स्तोत्राचो 8वो आविसोर आनी 4थी ओळ. मनीस कोण? तुवें ताचो उगडास करूं? आदामाचो पूत कोण? तुवें ताची पर्वा करूं? खऱ्यांनीच मोगा बाबणो, ह्या उतरांचेर नियाळ जर आमी केलो तो अशें दिसता की मनशाचो उगडास करपाक देव कोण? मनीस तर कित्याकूच उपकारना, मेळप पातकी आनी दोयडेरो असो जावन आसलो. तरी पूण देवान मनशाचो उगडास केलो. काकूत केली मनशाची, दया केली आनी त्याच पासत ताणें आपणाच्या पुताक ह्या संवसारांत धाडून दिलो. मळबाचेर नोखेत्रां कितलीं आसात तीं पळयात. तांचेर तुमी नदर मारात. तीं नोखेत्रां मेजूंक जावचीं ना इतलीं ताणें केल्यात. पूण त्या नोखेत्रांक तो वळखता. रानांत कितले तरेचीं जनावरां आसा तीं पळयात. तुमच्यांनी तीं वळखूंक जावचीं ना. आनी समुद्रांत तुमी पळयात कितले तरेची मासळी आसा. तुमच्यांनी ती समजूंक जावची ना. रानांत फुलां फळां जायते तरेचीं आसात. जायते तरेचीं झाडां तीं उत्पन्न जातात. हें कोणें रोचलां? हें सगळें सरस्पर देवान रोचलेलें आसा. पूण देवान संवसारांत मनशाक रोचलो, पूण मनीस पातकां पडलो. पूण देवान ताजो उगडास परत केलो. देवाक मनशाची काकूत दिसली. मनशाचो नाश जावचो न्हय, त्याच पासत ताणें आपणाच्या पुताक ह्या संवसारांत ओपून दिलो. तोच जावन आसलो धनी जेजू क्रिस्त. स्तोत्राचें पुस्तक 8वो आविसोर आनी 5वी ओळ आतां आमी वाचुया. तरी आसतना तुवें ताका देवदूतां पासत सोकला दवरला. मोहिमेचो आनी तेजाचो मुकूट ताच्या माथ्यार घाला. इश्टानो, जेन्ना पोरण्या घरांत दोनी जेजू क्रिस्त पोरगट जालो तेन्ना तो देवदूताच्या रुपान पोरगट जालो. पूण जेन्ना तो बेतलेहेमांत पोरगट जालो तेन्ना तो देवदूताच्या मातसो उणो म्हणजे मनशाच्या रुपान जल्माक आयलो. तो देव जावन मनीस जालो. तो तुमच्या आनी म्हज्या पासत आयलो. मुखार दावीद कितें म्हणटा तें पळोवया. 8वें स्तोत्र आनी 6वी ओळ. तुज्या आताचे रोसणेचेर तुका अधिकार दिलाय. खरेंच मोगा भावंडांनो, संवसारांत जी रोसना आसा त्या रोसणेचेर फकत देवाकूच अधिकार आसा. मनशाच्यान त्या रोसणेचेर अधिकार करूंक जायना. मनीस तर एक पातकी आनी मेळोच जावन आसा आनी त्याच पासत देवान ताका कसलोच अधिकार दिवंक ना. मनीस आयज थोडेंच कितें तरी करता आनी म्हणटा हांवें आयज व्हड कितें तरी केल्लें आसा. खरें पळयात, मनशाच्यान आपणाचें जिवीत वाडूंक जायना. मनशाच्यान आपणाच्या जिवाचेर अधिकार करूंक जायना. कारण जी कूड आसा ती मनशान रोचलेली न्हय, ती देवाची रोसना जावन आसा. मोगा भावंडांनो, सरस्वराच्या हातांत सगळें आसा. जेन्ना बरें दिसता तेन्नाच तो सगळें करता. स्तोत्राचें पुस्तक 8वो आविसोर आनी 7वी आनी 8वी ओळ आतां आमी पळोवया. मेंढरां, गोरवां तशींच रानांतलीं जनावरां म्हणजे मोनजाती, मळबाचेर आसलेलीं सुकणीं, समुद्रांतली मासळी आनी सगळीं तातूंत आसलेलीं मोनजात हें सगळें देवाक वाखाणटा. मोगा भावंडांनो, आयज सकाळच्या वेळार तुमी तुमचे कान भायर लायात. पळयात, बारीक आवाजान सुकणीं गायतात. फुलां फळां झाडां
ही देवाची स्तुती करतात. सोमदिरान आसलेली मासे पळयात, कितलो तरेचो तांकां कोर आसा. देवान कशे तरेन तांकां रचल्यात. रानांत आसलेलीं जनावरां पळयात, तुमच्यांनी तांकां पळोवंक जावचें ना, पूण तांचो आवाज तुमी नियाळात. ती देवाची स्तुती करतात, देवाक वाखणटात. पूण आयज मनीस न्हिदलेलो आसा. देवाक वाखणूंक ताचे तोंडान उतरां नात. ताची झेम सुबेज जाल्ली आसा. ताका काम करूंक नाका. देवाच्या उतरां प्रमाणें ताका चलूंक नाका. देवाच्या विरुद्ध मात पातक करूंक तो तयार आसा. ताची येवजण मात सगळी नश्टी जावन आसा. देवाक बरी दिसता तसली ताची येवजण अजिबात ना. जर असलो मनीस ह्या संवसारांत आसा तर त्या मनशा वरवीं देवाक महिमा येवचे सुवातेर आयज लॉज येता. इश्टांनो, ह्या संवसाराचेर तूं आनी हांव थोड्या दिसांचे जावन आसा. संवसारांत आमी कांयच करूंक पावचे ना. जरी आमी कितेंय केलें तर तें नाटक जातलें. पूण देवान तुज्या पासत आनी म्हज्या पासत जें कितें केलां ताचेर आमी नदर लावया. देवान तुजी आनी म्हजी काकूट केली. त्याच पासत ताणें आपणाच्या पुताक ह्या संवसारांत धाडलो. आयज आमी जावन आसा देवाचीं भुरगीं. देवाच्या भुरग्यांनी कशें वागूंक जाय, कशें रावूंक जाय हें आमकां पवित्र पुस्तक सांगता. त्या प्रमाणेंच आमी करूंक जाय. मोगा बाबणानो, खरेंच दाविदाचें जिवीत आमी नियाळूंक जाय. दाविदाक देवान कशे तरेन ह्या संवसारांत दवरलो तें आमी पळोवंक जाय. दाविदाच्या जिविता प्रमाणें जर आमचें जिवीत जालें तर आमी केदींच देवाक क्लोजेक घालचे ना. देवाचें नांव आमी सदांच परगट करीत रावतले. देवान आमकां त्याच पासत ह्या संवसारांत दवरलेलो आसा. हो सर्ग आनी पृथ्वी देवाक वाखणटा. पूण मनीसूच आयज देवा कडल्यान पयस जाल्लो आसा. देव मनशा कडल्यान पयस जावंक ना. आनी देवाक नाका मनशाक पयस केल्लो. पूण मनीस देवा कडल्यान पयस कित्याक जाला? तर मनशाक आयज स्वतान चलूंक नाका देखून. मनशाचें जिवीत आयज मेळ्ळें आनी पातकान बुडोवन गेल्लें आसा. मेळ्ळेपणूच ताका आवडटा. चोरी करूंक ताका बरें दिसता. फूट उलोवंक ताका बरें दिसता. पोजडपणान जिवंक ताका बरें दिसता. मोगा बाबणानो, कितलो तेंप पर्यंत आमी अशेंच करीत रावतले? आनी आमचें जिवीत आमी कितलो तेंप पर्यंत पातकाक भेटयतले? संवसारांत आमी पातक करीत रावचें आनी एक दीस मरून वयचें ह्याच पासत हें जिवीत आमकां ताणें दिल्लें आसा? ना मोगा बाबणानो, आमचें जिवीत आमी पवित्र दवरूंक जाय. देवान आपणाच्या पुताक बेश्टोच ह्या संवसारांत धाडून दिवंक ना. ताणें बेश्टेंच आपणाचें रगत वारूंक ना. तुज्या आनी म्हज्या पातकां पासत ताणें आपणाचें जिवीत ओपून दिलें. ताज्या गायांनी आमी बरे जाले. ताज्या विंगडेपणान ताणें आमकां नेसोण दिलें. ताजे गोरिस्तपणीन ताणें आमकां ग्रेस केलें. ताजे हात पांय ताणें खिळायले. फकत तुजें आनी हांवें जें पातक केलें त्या पासत ताचे तकलेचेर कांड्याचो मुकूट ताणें घेतलो. आमच्या तकलेंतलीं वायट चिंतनां भायर काडच्या पासत ताणें कुसव्यान बालो घेतलो. आमचीं वायट चिंतनां काळजांतल्यान भायर सरच्या पासत मोगा बाबणानो, ताणें लुती घेतली. कापटांचो मार घेतलो. शिपायांनी ताका मारलो. रोसनीन ताका मारलो. इतलें दूख ताणें सोंसलें फकत तुका आनी म्हाका आयज सुटका आनी सोडवून दिवच्या पासत. तरी आसतना आमी आजुनूय पातकान जियेतात आनी देवाचो अपमान करतात. मोगा बाबणानो, अशें जावचें न्हय. आमी नितिवंतपणान जियोचें. हांव जाणा आयज जायते तरेचें दूख आनी त्रास तुका आसतले आनी जायते फावटी तुमी म्हाका चिटी बरोवन कळयतात. हांव तुमच्या पासत मागणें करतां. पूण जायते फावटी तुमी अशें करतात, चीट बरयतात पूण तुमचो पत्तो तुमी म्हाका बरोवन कळयनात. जेन्ना अशें जाता तेन्ना हांव तुमकां चीट बरोवंक शकना. त्याच पासत तुमचो पत्तोय तुमी सुंदर अक्षरान म्हाका बरोवन कळीत करात. तर मोगा बाबणानो, वेळ पावलेलो आसा. ही कार्यावळ आमी हांगा सोंपोवया आनी फुडल्या कार्यावळीन आमी परत मेळुया.